देवा तूं आमचो ओरून तुका बुजूंक वोंदून येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो ओरून तुका बुजूंक वोंदून येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवंक दिता. बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासनाय. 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 देवा तूं आमचो उजवाड तुजो पोळजोळ भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार तुजी मदत मागूंक येता. देवा तूं आमचो उजवाड तुजो पोळजोळ भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार तुजी मदत मागूंक येता. बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासनाय. बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासनाय. देवा तूं आमचें कोडोप तुजे आमी तिरगोड रावता. देवा तूं आमचो किल्लो तुज्या मोगान आसरो मागता. देवा तूं आमचें कोडोप तुजे आमी तिरगोड रावता. देवा तूं आमचो किल्लो तुज्या गोपान आसरो मागता. बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासनाय. बापा पुताक आत्म्या वोंदून मोहिमा सासनाय. हाले हालेलुया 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 हालेलुया. Harga Jesu, Mohima Jesu, Ondinua Jesu, Wakarni Jesu, Podvi Jesu, Stuti Jesu, Raipon Jesu, Wakarni Jesu. Thank you Jesus, praise you Jesus, we bless you Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Yeshu, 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 Yeshu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. मनुष्य ओट असं असलो आणि सदाकाल असलो हांवूच तो देव जियेता तो देव. You're the temple. No, you not, you're the temple. No, you not, you're the temple. You're the temple of the Holy Ghost. No, you not, you're the temple. No, you not, you're the temple. No, you not, you're the temple. You're the temple of the Holy Ghost. Fill with praise, fill with power, fill with glory. Fill with praise, fill with power, fill with glory. Fill with praise, fill with power, fill with glory. You're the temple of the Holy Ghost. Yes, I am, I'm the temple. Yes, I am, I'm the temple. Yes, I am, I'm the temple. I'm the temple of the Holy Ghost. Nenoi tu, tu asa mondir. Nenoi tu, tu asa mondir. Nenoi tu, tu asa mondir. Tu asa mondir povit atmyachi. Zara hao, asa mondir. Zara hao, asa mondir. Zara hao, asa mondir. Asa mondir povit atmyachi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asa mondir povit atmyachi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asa povit atmyachi. No, you not, you're the temple. No, you not, you're the temple. No, you not, you're the temple. You're the temple of the Holy Ghost. Fill with praise, fill with power, fill with glory. Fill with praise, fill with power, fill with glory. Fill with praise, fill with power, fill with glory. You're the temple of the Holy Ghost. Yes, I am, I'm the temple. Yes, I am, I'm the temple. Yes, I am, I'm the temple. I'm the temple of the Holy Ghost. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asa mondir povit atmyachi. Asa mondir povit atmyachi. Asa mondir povit atmyachi. देवाच्या मंदिरान देव रावता आनी ताच्या मंदिरांतल्यान कृपा मोग काकलूत दया घसघशीत व्हांवता.
एके वावतीक सुरी सारको वावत वेता प्रीती मोग तुझो दोनिया एके वावतीक सुरी सारको वावत वेता तुझो दोनिया dimaka tuzo mo yaot mi jivitan haven solja mo tuzo dunia dimaka tuzo mo yaot mi jivitan haven solja priti moktu so dunia eke vautik suri sargo vaot veta priti moktu so dunia eke vautik suri sargo vaot veta mok jiwang dunia kurpadi saung mo yakosti jivitan tuka on boncha jiwang dunia di kurba jaung orang ya kusti jivitan ame on bonja priti moktu so dunia ike vautik suri sargo vaot veta priti moktu so dunia eke vautik suri sargo vaot veta priti moktu so dunia eke vautik suri sargo vaot veta vaot veta Praise the Lord. Hallelujah. World and hallelujah. दोन्ही हात उभारून हालेलुया. महिमा देवा बापाक, महिमा येशू ख्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगचेनो कोण दिता आनी कोण घेता. दिता तो कोण आनी घेता तो कोण. घेता तो गरीब आनी दिता तो क्रिस. हांव तर दिता जाल्यार हांव ग्रीस. हांव तर घेता आनी गीत आसता हांव गरीब आनी सदां काल गरीब उरतलो.
will never be rich anywhere and any way. केन्नाच तूं ग्रेस हांव शकना. केन्नाच तूं ग्रेस पूण गरीब. तूं केन्नाच संतोशी आसूं पावना. तूं केन्नाच आशिर्वादाचो आसचो ना. आनी उडगा सूर असो भिकारी एक स्वर्गार बी पावचो ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. If I am beggar, I will not enter in the kingdom of God. I will never be happy. कित्याक हांव फक्त कितें करपी घेवपी. हांव घेवपी. हांव दिवपी न्हय. म्हाका जेन्ना हो ल्हानसो नियाळ फुडें व्हरूंक पळयत पुस्तकान घे म्हणून मेळटात. कितें दिवचें तुजे लागीं आसा तें. म्हजे लागीं ना तें हांव दिवंक शकता. इज इट पॉसिबल? म्हजे लागीं ना तें हांव दिवंक शकता ना. तुजे लागीं आसा तें दीत राव. दीत राव. दीत राव. एंड विल बी रिच. यू विल बी रिच. And one day will be in heaven. To Getra, pot bochana. Bible says that the greed of the human being is like the mouth of hell. It will never and ever and ever and ever and ever satisfy. मनशाची आस ही हेमकोंडच्या तोंडा येदी. ती कितलेंय भर ती कितें आमचें ना भरून वचचें ना केन्नाच. पण पावणू कोण ती दिवपी ग्रेस मनीस. पूण बायबल तांकां सांगता मार्क चॅप्टर 12 वर्स 41 and 42 एक गरीब ओसरी म्हूण सांगता. जेजू एक गरीब ओसरी म्हूण सांगता. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 41 and 44. लेट अस रीड इट. 12:41. वाचूया बरोबर वाचूया. कॅन यू यूज दिस मायक? जमानेल हिंगा मायक आहात. ते मायक उजार करात. बरोबर वाचूया. देव मंदिरान धर्मदानाचे पेटेन मुखार बसून लोक कसो पेटेन दुडू घालतात ते जेजू पळोवन आसलो. आनी साबार ग्रेस मनशां खूब दुडू घालतालो. तेन्ना एक गरीब दळदिरी विधवा आयली आनी तिणी 2 लॅपटॉन तातूंत घाले. म्हणजे एक पाव आसतरी येवन आपल्या सिसांक आपूण हाडून ताणें म्हळें पेडेन दुडू घाल्यात ते सगळ्यां परस एक गरीब विधवेन उदीक घाल्यात. तर सगळ्यांनी आपणाक ओगळें आसलें तांतलें घालें. पूण हिणें आपल्या गरिबांतले काडून आसलें तितलेंय घालें आनी आपल्या जिवाक जाय आसलें तें बऱ्यान घालें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Who can give? One who trusts in a giver. I can give if I trust in a giver. If I am not trusting in the giver, I cannot give. कोण दिवंक शकता? जे सगळें दिवंक शकता त्या देवाची विश्वास उरता तो मनीस. जो मनीस सगळें दिवंक शकता त्या देवाची विश्वास दवरूंक ना तो मनीस दिवपाक शकना. म्हणटकूच हे बायले कडेन 2 लॅपटॉन आसले. 2 नाणे आसले. फक्त 2 नाणे. घराकडेन जेवण जाय आसलें. उदक जाय आसलें. लायटीचें बील आसलें आसतलें. पूण त्या काळार लायट नासलें. कोणी पेट्रोल हाडूंक जाय आसलें. हे 2 नाणे काडले आनी कितून घातले? पेट्रोलान घातले. 2 पेटेन घातले. आनी कितलो आवाज आयलो आसतलो? कितलो आवाज आयलो आसतलो? टून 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 टून. धाकटें न्हू तें. धाकटेचो आवाज कितलो येतलो?
व्हडलो येतलो धाकटो येतो टून टून हो आवाज कोणाक कानार लेगून पडलो ना, कोणाच्या कानार पडलो ना, पूण हो आवाज कोणाच्या कानार पडलो? जेजूच्या. जेजूच्या कानार पडलो. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरे व्हडले व्हडले ग्रेस मनीस साखाने पयशे हाडटाले. सदांच सांगता हांव, तुका डोनेशनाक समज 1,000 घालूंक जाय, 1,000 घालूंक जाय जाल्यार 1,000ची नोट घातली जाल्यार आवाज येतलो ना. ना. थोडे मनीस अजून आहात. हे बायबलान जेजून सांगले मनीस अजून आहात. स्टील दे आर लिव्हिंग लिव्हिंग एक्झाम्पल. म्हणून 1,000 नोट घातली जाल्यार आवाज येवचो ना. येवचो ना. पूण आतां कितें करचें पडटलें? सगळ्यांक दाखोवचें पडटलें इगोचें पयलें. पळय आतां आय एम वंडरिंग इवन रिसंटली इट्स हॅपन टू मी. आय वॉज सो सरप्रायज. 1,000ची नोट सगळ्यांक पयलीं कितें करची पडटली? पळय आतां हांवें 1,000ची नोट 2 पेटींक घालता म्हण दाखोवची पडटली. बरें, ती नोट नाल्यार नाणें जाल्यार आतां व्हडलो आवाज येवपाक जाय जाल्यार 1,000चे 1 रुपये केल्यार कितले कॉयन येतले? 1,000. 1,000ची नोट हेजे 1 रुपीज कॉयन घातल्यार कितले आवाज कॉयन येतले? 1,000. आसात थोडे मनीस हे 1,000 ते कॉयन पडना फुडें कितें जातलो? आवूस. कितलो ग्रेस मनीस. आवूस. हुहा हुहा. Still among us in a Christianity. I'm so sorry. आनी तेच्या वर्स आसतले. तेणी 1,000 कॉयन घातले, हांव 2,000 घालतलो. कितले घालतलो? 2,000. पूण 1,000चे कितले कॉयन करी? 50 पैसा कर. कितले जाले? 50 पैसा. 8 आणे कितले कॉयन येतले? 2,000. आनीक आसतले तेच्या वस ते 4 आणे कोण घेना, 8 आणे बी घेनात. चटणीचे ते 4 आणे 8 आणे ते लेगून सोदी आजून पडटात. थोडे बडे कलेक्शनान लेगून आजून पडटात. अरे बाबा एकान बडे खबर लेगून ना आसले हे 4 आणे कोण घेयना म्हूण. इतलो आवाज करून कांय मेळ्ळें ना. हे ग्रेस्तांनी इतलो आवाज करून कांय देवाच्या कानार आवाज पडलो ना. आवाज पडलो टून टून. कित्याक? ही बायल देवाची पात येताली. मोस्टली अमंग अस वी आर नॉट ट्रस्टिंग गॉड. वी आर नॉट ट्रस्टिंग गिवर. वी आर ट्रस्टिंग वॉट वी हॅव. आमची देवाची पात येना. आनी देवाची पात येना ती मनशां दिवंक शकना. ती फकत कितें मानगी म्हण जाणा तुमी? क्रोकोडायल केन्ना पयलां तुमी? तेका खंय न्हू क्रोकोडायल पळय आहा ते कडेन तेका बाबड्या कडेन खंय धाकटें नुस्तें बी धरूंक जायना. मागीर तें कितें करता? ते दांतूय व्हडले. कोणाचे? पयले तुमी केन्ना? आय सॉ वन्स आय वॉज इन सांपेर. ती कोणें क्रोकोडायल व्हडलें नियरली 16 years बॅक. व्हडलें सारकें उबारूंक 500 मनशांक उबारून येदें व्हडलें. आनी हांव मागीर बरो करून पळोवपाक गेलो तेका. हे दांतूय बी व्हडले. तें नुस्तें कितें करता खंय क्रोकोडायल? ताचें न्हू तें दुसऱ्या नुस्त्याक फटयता. तेका तर नुस्तें खावपा जाल्यार खंय तें करून रावता अशें करून. आनी धाकटें नुस्त्याक कितें दिसता खंय? ही कितें म्हण एक गोल दोल भुंयेर पण तें सगळें बारकें नुस्तें आहा तें कितें करता बाबडें? तें गोल म्हूण भितर वयता. आनी तें मागीर अकस्मात कितें करता? दामता. बंद करता. आनी थोडें नुस्तें मागीर तेच्या पोटान तें खावपाक मेळटा. इट्स लायक अ क्रोकोडायल. म्हणटकूच कितलेंय तुका मेळ्ळें म्हूण तूं दादोशी जावचो ना आनी तूं दिवंक पावचो ना. नेवर गिव टुडे एंड नाव. वी आर ट्रस्टिंग लॉर्ड. ती बायलेन दिलें.
दुसरी वस्त बाबा न्हू दितलो मनीस न्हू आपणाची चिंतून दिवपाक जायना. म्हजें नांव येतलें, इगोर्जेच्या बोर्डार म्हजें नांव येतलें, सविनरीचें म्हजें नांव येतलें, तें नांव सगळ्यांक परगट जातलें जाल्यार हांव दितां. हें दिवन म्हाका उमकें मेळटलें अशें तर कोण चिंता तो दिवंक पावना. म्हाका हांव हें दितां, म्हाका कितें मेळटलें, म्हाका कितें मेळटलें हें चिंतलो मनीस दिवपाक शकना. म्हाका जर कांय मेळचें ना जाल्यार हांव कित्याक दिवं. होय मनीस भिकारी, होय मनीस दिवपाक शकना. प्रेज लॉर्ड. The Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पौत पुस्तकान अनेक बरें उदाहरण मेळटा. इट्स अ फेमस द गूड सॅमरिटन, बरी सामारिताची वपार. लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37. तुमकां जर वेळ मेळ्ळो जाल्यार वाचा ती. लूक चॅप्टर 10 आतां सुद्दां उक्तीच करात. लूक चॅप्टर 10 वर्स 25 to 37. दितलो मनीस कोण कितें खुंयचो म्हाका कितें मेळटलें हें पळयना. हो मनीस ह्या मनशाची गरज पळयता. नीड ऑफ अदर ह्युमन बिंग्स, दुसऱ्याची गरज पळयता आनी हेका ह्या मनशाक दिवपाक जाय म्हूण देवान म्हाका धाडला हें पळयता. जायत पाटी हांव एका तरणाटीची खबर सांगता. जायत पाटी आयकल्या तुमी. एका दिसाक खंय कोणाच्या घराक उजो पेटलो आनी उजो पेटलो म्हूण खंय लोक सगळो उत्साबोर जालो. कित्याक एका फाटल्यान दुसरें आनी तिसरें सगळीं घरान लासपाची परिस्थिती. आदलो काळ तो. आदलो काळ नळ नासले म्हणटकूच उदक बांयचें वो झरीचें उदक काडून लोक जी येतालो. हातून हूंय सगळीं भायर सरलीं. समज म्हणया मारयेच्या घराक उजो पेटला देखून सगळो आख्खो वाडो भायर सरलो. कितें करूंक? उजो पालूंक. उजो पालतलो ना. कितें करचें पडटलें? उदक. कोण हूंय बालत्यो मडक्यो घेवन हूंय आपले हे बांयचें ते बांयचें ते सगळें बांयचें उदक काडूंक लागलो. आनी तातूंत ही एक जाणटी बायल लेगून भायर सरली. एका हातान एक दांडो आनी एका हातान कितें एक तांबयो. एका हातान एक दांडो आनी एका हातान एक तांबयो भरून हूंय उदक घेवन येताली. कितें पालूंक? उजो पालूंक. इतल्यान हूंय कोण एक फट करून बोग भायर काडलें आनी गुंगटेक सांकळेशी भांगर सांकळे फट करून कोण आयलो एक तरणाटो. आनी तेणें हूंय सगळें विचारलें हे घराक कोणें उजो घातलो. आनी ताणें म्हणलें आमकां खबर ना. दुसऱ्याक विचारलें हूंय हे घराक केन्ना उजो पेटलो. तेणें म्हणलें आमकां खबर ना. मागीर हूंय हे जाणटे बायल सुशी पावलो आनी तेणें म्हणलें हूंय माय म्हाका सांग हे घराक कोणें उजो घातलो तो. ताची हाडां मोडटा आनी पिसूड करून रस्त्यार उडयता म्हण लागलो. आनी जाणटे बायलेन म्हणलें हूंय अरे बाबा शाण्या म्हज्या तुका तर इतली कापस्तां जाल्यार 2 बालत्यो हाड उदक हाड आनी ते घराचेर मार. कितें जातलो? कितें पालतलो? उजो पालवतलो. उजो पाललो. कोणें घातलो, केन्ना घातलो, कसो घातलो, खंय सुरू जालें, खंय काबार जालो, कसो उजो पेट्टा हें केलें मू. उजो पालवता ना. पालवता ना. ना. हो मनीस कित्याक गरीब उरलो, हो मनीस कित्याक असो उरलो, हो मनीस तसो कित्याक उरलो. ताचे मायन अशें केल्लें, ताचे पायन तशें केल्लें अशें म्हणलें म्हूण गरीबसाण पयल्यान वेता ना.
बायलेन सांगलें तरणाट्याक सांगलें अरे तरणाट्या देवान तुका बॉल दिला दोन दोन बालते उदो हाड आनी मार ताचेर आमी आमकां दिल्ले गूण उजार करूं आमी आमकां दिल्ले गूण उजार करूं गूड समरिटन आपल्या लागीं आसा ते उजार कोत्ता ताचे लागीं गाडव आसलें गाडवार ताका घातलो ताचे लागीं वखद आसलें वखद ताणें लायलें ताका थोडो वेळ केलो आयज वेळ बी कोणाक ना आनी पावचो ना उडगासो राव कितें म्हणटा तें हांगासर राव सांगता इफ यू आर नॉट डुईंग द वर्क ऑफ गॉड विल बी फ्रस्ट्रेटेड वन डे इन युअर लायफ बिकॉज यू हॅव एवरीवेअर द टायम घरा कडेन बसतलीं गजाल मारतलीं खोबऱ्यो मारतलीं टेन्शनां भोगतलीं एवरीथींग कोण एका सुकोय ताका धुय ताका सर्फ घाल ताका सुकोवंक घाल केन्ना पादी घाल पात करून कोण मेळटा तांकांय बी सुकोवंक घालत देवाच्या वावराक बऱ्या वावराक आमचे कडेन वेळ ना कित्याक वी आर नॉट गिवर वी आर ओनली रिसिवर प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पूत पुस्तकान आनीकूय एक एग्जाम्पल मेळटा बार्नाबास नांवाचो एक्ट ऑफ एपिसोल चॅप्टर 4 वर्स 36-37 दॅट इज रीड बार्नाबास कितें सांगता सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर कितें करतात पळयात 4 धोर्माचो इतिहास चॅप्टर 4 वर्स 36-37 पेज नंबर 1927 36-37 वाचूया सॉरी पेज नंबर रॉंग सांगला भाई 4:36-37 पेज नंबर 1982 मेवला अशी वर्स 36 4:36-37 अशी मेवंक ना बार्नाबास कितें करतात पळयात अशी जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो ताका धोर्मतांनी बार्नाबास म्हणजे धीर दिवपी बार्नाबास म्हणजे कितें धीर दिवपी आधार दिवपी बळ दिवपी अशें नांव दवरलें मागीर ताचो मेळोंक ना कोणाक मेळोंक ना पेज नंबर 1982 धोर्माचो इतिहास चॅप्टर 4 वर्स 36 and 37 विल रीड 37 ताचो एक बाटाचो कुडको आसलो तो ताणें विकलो आनी विक्रेचो दुडू हाडून धोर्मताच्या पांयाशी दवरलो पावून सी द जनरसिटी आयज जायत्यो केसी गोंयांत आसात आनी गोंयकारां मदें सगळी चडशी दुस्मानकाय भाव भावाक वळखना भयण भयणीक वळखना भुरगीं आवय बापायक वळखना आवय बापूय भुरग्याक वळखना बिकॉज वन इज वी आर ग्रीडी ऑफ दॅट लँड हांव सदांच सांगता हांव इवन इल्लो लेगून कुडको वयलो जाल्यार न्हू हो संवसाराचो कुडको काबार जातालो थोडी दिसा एकठांय करताले सायतो नथींग इज हाज हो बार्नाबास आपल्या बाटाचो कुडको विकता आनी ताचो दुडू धोर्माचे पांयाशी दवरता हे सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर चल हें वचूनी पण आयज कोण कित्याक लागून झगडटात आमी ना म्हजें मांयचें बाट तें म्हजें बाट तें
हांव व्हरपाचो आहा ते हांव व्हरपाचें आहा तूं मेल्या उपरांत दुसरे दिसा आनी कोणाचें आनी तिसरे दिसा आनी कोणाचें आनी चवथे दिसा आनी कोणाचें हांगासर ह्या सो जनरस आपल्या भाटाचो कुडको विकता बार्नाबास आनी दुसऱ्यांक धीर दिवपाक दुसऱ्यांक आदार दिवपाक हे दुडू तो दुर्मनाच्या पांयाशी दवरता प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आपणाक ना म्हणटलो मनीस दुसऱ्याक दिवंक शकता आपणाक ना म्हणटलो मनीस दुसऱ्याक दिवंक शकता जो मनीस आपणाक ना म्हणूंक शकना तो मनीस दिवंक शकना खरेंच हांव म्हाका ना म्हणपी हें सगळें म्हाकाच म्हणपी ल्हानसो नियाळ कर बार्नाबासाची देख घेवन ल्हानसो नियाळ कर प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my God. Let thy mighty power flow and set me free. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Come into me now to touch and heal. Come into me now to touch and heal. Oh, praise the sacrament most holy. Oh,
sacrament divine, all praise and all thanksgiving